2016 वर्सात वास्कोचे आमचे खारवी भावांनी जेन्ना सरकारान वास्को खाडीत ड्रेजिंग स्टार्ट केलें, NGTन वचून तें हाडायलें आनी तेन्ना आमकां सगळ्यांक कळून आयलें की सरकार गोंय जे आमचें आसा तें एक कोळशाचो केंद्र करूंक सोदता। आनी तेन्नाच्यान 9 वर्सां जालीं गोंयकार सगळो लोक उठून सरकारा कडेन झगडटा की आमकां गोंयांत कोळसो नाका। पूण तरी आसतना सरकार हो प्रकल्प मुखार व्हरपाक कशे भशेन ट्राय करता आनी गोंयकारांनी इतलीं वर्सां जालीं डबल ट्रॅकिंग आसूं ना जाल्यार MPTचे बर्थ वाडोवपाचें आसूं ना जाल्यार ह्यो हायवेज ना जाल्यार गांवांनी खाजना भितर जे जेटीज करपाक सोदतात हे भशेन सगळे तरेन आमचे गोंयचे लोकांनी हो प्रकल्प आडायन दवरला। पूण आयज टायम आयला की सरकार हे प्रकल्प कशे भशेन मुखार व्हरूंक सोदता। एनवायरनमेंट क्लियरन्स दिल्या वास्को खाडी ड्रेजिंग करपाक। साउथ वेस्ट पोर्ट आसा तांचे कोल हँडलिंग 7 मिलियन आसा ते 14 मिलियन डबल करपाक आनी त्या बरोबर न्यू बोरी पूल काडून हे सगळे कर्नाटका व्हरपाची सगळी सरकार ह्यो तयारी फूल स्पिडान मुखार व्हरता कोळश्या लागून। आतां हे आमी आयज सगळे गोंयकार भायर सरनात, आमी सगळे गोंयकार मुखार सरून सरकाराक आडायनात जाल्यार फाल्यां आमी चड लेट जातले। फाल्यां आमच्यांनी कांयच करूंक जावपाना। हाका लागून आयज गोंयांत कोळसो नाका सगळे गोंयकारांक उलो मारता, भायर सरात, दोळे उक्ते करात, जागृत जायात आनी आमचे गोंय सांबाळपा लागून पयलीं आमचे गोंयांत कोळसो नाका हे आमी करून घेवया, कोळसो बंद करून घेवया ना जाल्यार आमचे गोंय आसा तें आमचे हातींतल्यान भायर वतलें। हे जावपा लागून आमी 1 तारखेक नोव्हेंबराच्या 5 वरांचेर लोहिया मैदानाचेर एकठांय जातात, सगळे गोंयकारांक उलो मारतात तुमी सगळे येयात, आमी कोळशाचें जे कितें सत्य आसा तें तुमचे मुखार दवरतले आनी आमी सगळे मेळून एकवटान ह्या सरकाराचे विरुद्ध उबे रावया आनी आमचे भुरग्यांचो फुडार आमी सांबाळया। मागता परत सगळे गोंयकारां कडेन 1 तारखेक नोव्हेंबराच्या 5 वरांचेर लोहिया मैदानाचेर येयात आनी आमी हो कोळशाचो प्रकल्प गोंयच्यान एक खेपे फायनली भायर धांवडावन उडोवया। देव बरें करूं सगळे। कॅप्टन, जशें आमच्या बाप अभिजितान सगळें सांगलां, ही लढाय आमकां लागून न्ही, ही लढाय फुडले पिळगेक लागून, हें गोंय जें आमच्या वडिलांनी सांबाळून दवरलेलें आमकां लागून। आयज आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी फुडले पिळगेक सांबाळून दवरपाक। हें पळय सगळें चल्लां कोळसो हाडपाक, हें फक्त क्रोनी कॅपिटलिस्ट म्हणटात तांकां फायदो करपाक आनी हातूंत आमचें तें सोबीत सुंदर गोंय, आमचें पर्यावरण कितेंय जावं, आमचे न्हंयो जावं, तशें सांगलां न्हंयो व्हेल्यो पळय नॅशनलायजेशन, खाजनां आमची डिस्ट्रॉय करता, सगळें आसा तितलें फॉरेस्ट बिरेस्ट सगळें डिस्ट्रॉय करता जाल्यार गोंय कितें उरतलें? गोंय उरचें ना। जेन्ना आमची भुरगीं आमचे पिरायेर विचारतलीं तुमी कितें केलें, जेन्ना गोंय डिस्ट्रॉय करताले तुमी कितें केलें, हो तो चान्स आसा। परवां सगळ्यांक आमी उलो मागता, NGO, एक्टिविस्ट, एनवायरमेंटलिस्ट, कन्सर्न सिटीजन, आमचे वडील, जाणटे लोक, तरणाटे सगळे 5 वाजता मिटींग आसा लोहिया मैदानाचेर परवां 1 तारखेर नोव्हेंबराचे। व्हडे संख्येन यात। आमकां लास्ट चान्स, बॅटल ऑफ गोवा टू सेव गोवा। सर हेची खातीर परमिशन बी घेतला मिटिंगेची? आमी सगळे कायदे फॉलो करता आनी त्या खातीर आमचे रावले आमी एनावन्स करपाक, सगळी परमिशनां जेन्ना हातान पडली तेन्नाच आमी एनावन्स केली। ओपोजिशन पार्टीक बीन कोणाक आपोवना इनवायट? आतां तुमी हें म्हटलें एक्टिविस्ट बीन म्हटलें, सगळे ओपोजिशन पार्टी इवन रुलींग पार्टीक एप्रोच जाले, सगळे पॉलिटिकल पार्टी अशें। दीस बॅटल इज नॉट एगेन्स्ट एनी पॉलिटिकल पार्टी, दीस बॅटल इज टू सेव गोवा। इवन BJP रुलींग करता तांकां पासून अपील केलां, यात मे बी तुमकां खबर ना दिसता, ते येतले, तांचे सपोर्टर, तांचे सायडींतले तरणाटे येतले, तांकांय दिसतले, त्या खातीर डिटेल प्रेजेंटेशन दाखयतले
एक एकटाक कळपा जाय कशें गोंय वॉट इज द कॉन्स्पिरसी कितें जावपाचें आसा 137 मिलियन टन पर इयर कोल तर आमी एलाव करीत जाल्यार गोंयाक काबार हो मुद्दो घेवन सेंट्रला वयतलो कॅप्टन बाब हांवें हो मुद्दो पयलोय काडला आनी आतांय काडटलो आनी हाचे फुडें आमी वेतले ते सद्या सांगपाक जायना कित्याक सेशन येवपाचें आसा तेन्ना तुमकां कळटलें गोंयची फायट खंय पासून आमी व्हरपाक रेडी जाले पळय विजीत बाब तुमकां एक क्वेश्चन आशिल्लो गेल्ली कांय वर्सां तुमी गोंयान कोळसो नाका मुवमेंट लीड करता फुडें व्हरता कोळसो नाका म्हणून तुमी सगळ्या तरेन पेपर वर्क करता सगळ्या आंदोलनां करता सगळें करता लोकांनी तें पळयल्लें आसा अशा इतल्या आसूनय लोक परत जे कोळसो हाडपी सरकार आसा ताका कित्याक मतां मारून हाडटा परत निवडून आनी लोक कित्या खातीर खुबशे अशे रस्त्यार येना जेन्ना सिरियस इश्यू आसता कितें कारणां आसतलीं दिसता आमकां लोकांचेर पूर्ण विश्वास आसा की आमचो लोक 1 तारखेक भायर सरतलोच आनी ताजे मुखारी जें कितें करूंक जाय कोळसो हाडपाक आमकां 100% खात्री आसा की सगळो गोंयकार लोक एकट्यान जातलो पार्टी आसूं कितें आसूं तें सगळें सोडून आनी हो कोळसो आसा तो धांवडायतलोच हें 100% आमकां हाची खात्री आसा भाभी चर्चीन सपोर्ट केला न्हू तुमी चर्ची एप्रोच जाल्ले तेजेर तुमकां कितें दिसलें आमी सगळे जे धर्माचे जी संस्था आसात तांचे कडेन सगळ्यां कडेन मागतात की सगळ्यांनी हो जो वेळ आसा तो समजुपा जाय आनी सगळ्यांनी भायर सरूंक जाय की बाबा हें बंद करूंक जाय हें जावपाक दिवपाक जायना आनी आमी सगळ्यांचे आभार मागतात की ते सगळे लोकां बरोबर आसतले आनी ही जी आमची हें जे घेर आसा ही जी बॅटल आसा हातून सगळे रिलिजियस जे आसात कम्युनिटीज सगळे जे पॉलिटिकल पार्टीज आसात आपल्याचो भेदभाव सोडून सगळे मुखार सरतले गोंय राखपाक ओके येस थँक्यू